एकूच चोत्राय भाव भयणीनो ह्या दिसांनी सान फ्रांसीस शावेराचेर जे उलोवप जालां आनी जी उचांबडाय चालू जाल्ली आसा ताचे विशीं मातशी चोत्राय धरची। कोणेंय कितें म्हणलें म्हूण आमचो सान फ्रांसीस शावेर धाकटो जायना आनी तो सांत न्हू जायना, वो कोणेंय कसलींय उतरां उलयलीं म्हूण तो अपमानूय जायना। आनी हे आतां जें एक ट्रेंड चालू जाल्लें आसा, हर्टींग रिलिजियस सेंटिमेंट्स म्हणटा ते, जेजून आमकां हें सगळें सांगलेलें आसा। जायते जाण उलोवपी येतले, जायते जाण त्रास करपी येतले, पातशायां मुखार तुमकां उबें रावचें पडटलें। आमचो क्रिस्ती भावार्थ इतलो वीक न्हू दॅट इज गोईंग टू गेट हर्ट बाय समबडीज वर्ड्स। आमचे रिलिजियस सेंटिमेंट्स हर्ट जावपा सारके न्हू। ह्या पासत आमी त्या षडयंत्रान भितर सरचे न्हू। डोंट फॉल इन टू द ट्रॅप। ह्या दिसांनी एक ट्रॅप सेट केल्लो आसा आमकां, आनी तो कित्याक केला तोय तुमी सगळीं जाणा। जें कितें आख्खें गोंयभर आतां चल्लेलें आसा, हे जे TCP एक्ट बदलून जें आमचें गोंयचें निसंटन चल्लेलें आसा, भुतानी आनीक DLF लोदा आनी हे सगळे येयल्ले आसात, गोंयचें पाड घालतात, ताचेर जी चडवड सुरू जाल्ली आसा गोंयकारांची, ती पाड घालपाक हें एक षडयंत्र काडलेलें आसा। एकल्याक उजार केल्लो आसा, तो वेलिंगकार म्हणटा ताका उजार केल्लो आसा, पपेट कसो। उलय उतरां आनीक सगळ्यांक मदें उचांबडाय कर। गांवचे आदीं एकूच चोत्राय भाव भयणीनो ह्या दिसांनी सान फ्रांसीस शावेराचेर जें उलोवप जालां आनी जी उचांबडाय चालू जाल्ली आसा ताचे विशीं मातशी चोत्राय धरची। कोणेंय कितें म्हणलें म्हूण आमचो सान फ्रांसीस शावेर धाकटो जायना आनी तो सांत न्हू जायना।